ते लोक हे कंटिन्युअसली फाटल्यातले आंदोलन करीत आसा ताची सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केल्लें. हाज्याय पयलीं एक दोनदां हांव उलयल्लो. हाजेर एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां बाब गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळें आनी तळ्या भोंवतणी NIOन सांगल्या ती लँड. हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना, बट NIOन जितकी नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची सो डॅट इट इज एन तळें हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर. दुसरी गजाल युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना म्हणून तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या. बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना. तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो, बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो. हांव परत एकदां सांगता, कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टींतलो आमी हो 20,000 जागेत फक्त प्रोजेक्ट बांदताले. बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आत्तां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या किंवा तुमच्यांतल्यानी 5-6 जाण पयलीं मेळ्ळे हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो. आयच्या घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना. पण हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता की तुमी तळें तुमचे राखपा खातीर जी लढाई केल्या ते तळें राखपा खातीर सरकार पूर्णता तुमच्या बरोबर आसा. म्हाजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना. पुराय तळें हे तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां ते तळें राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडी थंयसली ही प्रिजर्व करची आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत ते कॉम्प्रमायज करचो ना. तळ्या खातीर तुमी म्हणटा तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा. म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो आनी तुमी परत एकदां म्हणजे सोमार किंवा मंगळार तुम्ही ठरोवंक ना फक्त हांवें आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता. हे 100% आतांच म्हणजे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विरेश आनी LOP बाब युरी आसा त्यांच्या विशीं डिस्कशन करतना सांगलां. फक्त ताचो फायनल निर्णय जो आसा तो फायनल निर्णय करता आसतना तुमचे 4 आमदार हांकां तुमचे 4 हांगासर तुमचे येयल्ले रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे 2 आमदार हांकां दोगांयको आपोवन फायनल निर्णय तुमकां सोमार किंवा मंगळार त्यांच्याच थ्रू जो कितें आहा पळय पॉझिटिव्हिटी तुमकां कळयतलें. इतलेंच सांगता. देव बरें. तुम्ही पळयतात GNH.